माझ्या सगळ्या इश्टांक भावा भयण्यांक म्हाजो एक हो यूट्यूब चॅनल हांवें क्रिएट केला इन द नेम ऑफ मास्टर ऑफ मायंड. तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आयज हो व्हिडिओ तुमच्या म्हऱ्यान हाडपाचो म्हणल्यार तुमकां वाज येयलो आसतलो डेली जॉब ऑपॉर्च्युनिटी घालून तुमी विटले आसतले हो आनी डेली जॉब ऑपॉर्च्युनिटी घालता कितें डिफरंट घाल रे अशें थोडे म्हणटा आसतले. एक्चुअली आयज म्हाजी विकली ऑफ, सो हांवें म्हणलें अनऑफिशियली एक व्हिडिओ घातले म्हणल्यार एक डिफरंट टॉपीक. आनी एक टॉपीक हांवें असो कोंकणीन एक व्हिडिओ काडला, तो तेजें नांव जावन आसा बरो विचार नवो विचार. तुमी समज तो व्हिडिओ पळोवंक ना जाल्यार हांव डिस्क्रिप्शन बॉक्सान आनी एकदां लिंक घालता, तुमी पळोवंक शकता. आनी हेय व्हिडिओक तुमी जाता तितले लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. हो व्हिडिओ तुमच्या म्हऱ्यान हाडपाचो उद्देश म्हणल्यार एक 2-3 दीस हांवें अशें पेपरार म्हणल्यार म्हाका जसो टायम मेळटा तसो हांव पेपर केन्ना केन्ना वाचता जावं न्यूज पळयता तेन्ना म्हाका अशें आयकपाक येता की सुसायड, आनी तोय टिनेजर. हांवूय व्हडलो हें न्हू, मॅच्युअर्ड न्हू, सद्या हांवूय 30 रनिंग आसा. सो पूण एज इज जस्ट अ नंबर. सुसायड कोणीय करता, 30 वर्साचो करता, 40 वर्साचो करता, 50 वर्साचो करता. तो करता कित्याक लागून डिमोटिवेट जाता जावं फ्रस्ट्रेशन जाता, डिप्रेशनान वयता आनी मागीर तोच टायप केला. म्हजें म्हणल्यार सांगपाचो एक उद्देश म्हणल्यार कशें की जो तितलो टायम फ्रेम आसता पळय सुसायड करपाचो, तितलो टायम स्कीप जालो न्हू, ऑटोमॅटीक मायंड चेंज जाता. आनी तितलोच टायम स्कीप करपाचो कसो म्हणल्यार आयज काल इंटरनेटार कितें नाका तें मेळटा, जाय तेंय मेळटा. आनी नाका तें घेवन आमी डिप्रेशनाक वयता. जाय तें समज पयलें न्हू, हें डिप्रेशन सुद्दां आसा पळय, तो टायम आहा पळय तो स्कीप जातलो ऑटोमॅटिकली. म्हाजे कडेन कितलींशींच एग्जांपलां आसा. इवन हांव मोटिवेट जाला बिकॉज ऑफ यूट्यूब जावं अशे व्हिडिओज पळोवन मोटिवेशनल. इवन तुमकां तशें दिसता की जीव बीन दिसपाचो केन्नाय आनी असो विचार येता जाल्यार म्हजो व्हिडिओ पळयता जाल्यार तुमी कमेंट मारूंक शकता. त्या टायमार हांव पावना जाल्यार केन्ना तरी तुमकां हांव तो लिंक धाडटा. ते पयलीं तुमी डेली रुटीन करा चालू की एक मोटिवेशनल, एक कोणाक तरी एक बरो मोटिवेशन कोण करता पळय तेजो व्हिडिओ पळया, फॉलो करा. नाकाल्ल्यान पळयतात तेवूय एक पळया, एक एंटरटेनमेंट पळोवपाचो. मागीर भितर म्हणल्यार आमी गुंतले पळय तेन्ना आमकां कळटलें. नाल्यार एक बेस्ट म्हणल्यार भगवद्गीता वाचपाचें. आनी हांवेनूय जेन्नाच्यान भगवद्गीता वाचूंक स्टार्ट केला पळय तेन्नाच्यान सगळें चेंज शें जालां, डिफरंट. तुमी वाचून पळया एक दीस, नाल्यार तुमकां एक लिंक धाडटा डिस्क्रिप्शन बॉक्सार, त्या लिंकार वचा, तुमकां कळटलें की मनशाचो लायफ जावं मनशाचो वेल्यू कितें तो. आनी तेन्ना ऑटोमॅटीक हो विचारूच येवना. तें रिजन कितें आसूं सुसायड करपाचें, तें रिजन हांव काडिना. तें रिजन काडल्यार तुमी म्हणटले की कोणाक वायट दिसतलें. तें रिजन नाका, रिजन खूब आसता. सो आनी स्पेशली टिनेजर सांगता, बारीक कारणाक लागून जीव देव वचना. कित्याक आमकां देवान हे धर्तीचेर जल्माक हाडला. व्हरपाचें काम देवूच करतलो, आमी करूं शकना, आमच्या हातान घेवं शकना. आनी सेपरेट म्हणल्यार आमची आई बाबा, आमची फॅनाक लटकता ती बॉडी पळोवन तेंचेर कसो प्रसंग येता आसतलो. जावं कोण फिनेल पिता जावं आनी कितें टॅबलेट घेता, कोण कितें दिसता आसतलें तो पयलीं विचार करा. सो तुमकां म्हजो उद्देश आसलो पळय तो तुमच्या म्हऱ्यान हांवें सांगलें कशें सांगपाचें तें. इफ तुमकां लायक जालो जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा. आनी तुमकां सगळ्यांक थँक्यू.